देवा तू आमचो शेवो जिवीत तुका भेटून दिता देवा तू आमचो रो तुका बोजूक बंदूक येता देवा तूच आमचो शेवो जिवीत तुकाच भेटून दिता बापा भूताक आत्म्या वंदून मोहिमा सासना बापा भूताक आत्म्या वंदून मोहिमा सासना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, या पास्काच्या पवित्र काळांत आमी आसा आणि आयज पास्काचो हो दुसरो आयतार आमी समोर उमता. ह्या दिसांनी देवाच्या उतरांतल्यान आमी परत परत जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची खबर ताचो अनुभव शिसांच्या जिवितांत आनी ह्या अनुभवा वरवीं तांच्या जिवितांत जाल्लो परिणाम आमी नियाळटा. आयजूय देवाचें उतर आमकां ह्याच पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या अनुभवाची खबर उक्ती करता आनी ताचो परिणाम शिसांचेर कितें तें आमकां उक्तें करता. शिसां भाशेन आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो अनुभव आपणावंक आनी अनुभवूंक पावंक आनी ताचो परिणाम आमच्या दिसपट्या संवसारांतल्या जिविताचेर जाल्ल्या पुरो ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी खतखत्यान मागुया. जेजू आमकां सदांच आजीर आसा, पूण जायते फावटी ह्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें आजीरपण ओळखून घेवंक आमी चुकल्या. कित्याक आमी आमच्या काळजांत मोलांत दुबाव बाळगिला. असल्या दुबावा खातीर देवाचें बोगसणें आमकां मागुया. हांव पातकी सर्पदिदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच वार बरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. ज्या आपल्या पुनर्जीवनपणान आनी ताच्या उजवाडान आमकां भरता त्या जेजूक, ताच्या बापाक आनी आत्म्याक सांगाती मोहिमा आमी दिवन म्हणुया. मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांतीत ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर.
तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. बोदयाळ बापा, आमचे खातीर जेजूक तुवें पुनर्जीवन केलोय आनी ताचे वरवीं आमकांय नवो जल्म दिलोय. पुर्विल्ल्या क्रिस्तांवां परवीं हांगा तुज्या मंदिरान एकठांय जावन ह्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता आनी तुवें दिल्ल्या नव्या जिविताचो फळ तुज्या भुरग्यांच्या संपूर्ण एकवटान तुज्या मंदिरांत तशेंच आपापल्या घरांत वाड्यांत आनी गांवांत दिसून येसो कर म्हूण एका काळजान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. जेजूच्या शिसाच्या जोम्यांत भितर सरलेली ती धर्मदुतांची शिकवण घेवन भावपणाचो एकचार सांबाळूंक आनी उड्याचे मोडणेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कोदींच चुकोनासली. दर मनशाचेर भिरांत पडली आनी धर्मदुतां वरवीं पुस्कोळ विस्मितां आनी खुणां घोडटाली. भावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सगळें बागा आसलें. आपलीं बाटां बिटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांटतालीं. एकाच मोनान दिसपटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाच्या खुशालकायेन आनी उदार काळजान तीं जेवणान वांटो घेतालीं. तीं देवाक वाखाणटालीं आनीक सगळ्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडूंक दिसान दीस सर्वेस्पर तांची संख्या चडयतालो. देवाचे उतर हे देवाचे ओडोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मिटमेर नासलोलो म्हणुया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मिटमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुता दुवानी म्हणचे ताचो माये मोग मिटमेर नासलोलो. आरोनाच्या पुतांनी म्हणचे ताचो माये मोग मिटमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचे ताचो माये मोग मिटमेर नासलोलो. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासतात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मिटमेर नासलोलो. म्हाका लोकोवन उडयलो शेवटून मारलो पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पर म्हजें बोड ताणेंच म्हाका सोडयला देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या तोंबुनी संतोषाचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्लीं कर्तुत्वां कितलीं वर्तीं. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मिटमेर नासलोलो. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिलो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडला तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडलोलो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो
ताचो माये मोग मिटमेर नासलोलो. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाणणी. आमची ताणें व्हड काकलूत केली. जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन करून ताणें आमकां नवो जल्म दिलो आनी आपलीं भुरगीं केलीं. असो आमकां जिवो बरोसो दिलो आनी एका दायजाची बासावणी केली. हें दायज म्हटल्यार पाड जावन नजो तसलें, सारकें निश्कळोन कदींच बावना तसलें, कित्याक तें तुमकां स्वर्गार सांबाळून दवरलां. तर तयार केल्ली सोडवण निमाण्या काळार उगडापी जायसर तुमच्या भावाका वरवीं देवाची पदवी तुमकां बाळगून दवरतली. मातसो वगत जिन्साचे उपद्रे भोगचे पडले जाल्यारूय हातून तुमी संतोशान मुरगटल्यात. हे पोरी, जशें विनाशी भांगार कसाक लावून तपासतात, तशें तुमच्या भावाताचे अदीक उंच मोल गमून येतलें आनी जेन्ना जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमकां वाकाणणी, व्हडवीक आनी मान मेळटली. तुमी ताका पळोवंक ना तरी तुमी ताचो मोग करतात. आजून ताका पळयनासतना ताचेर विस्वास दवरतात देखून उतरां वरत्या मोहिमेन बोल्लेल्या संतोशान तुमी मुरगटात आनी तुमच्या भावार्थांतलें उपजता तें तुमचें तारण तुमकां मेळटलें. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सुमे म्हणटा, तोमास, म्हाका पळयलय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. जिवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वकाणी तुका क्रिस्ता. जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे म्हणजे सातोळ्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलेले आसले थंयचीं दारां जुदेवाच्या भिरांतेन बंद करून दवरलेलीं. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हटलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली क्रूस दाखयली. सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जाले. नव्यान जेजून तांकां म्हटलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हटलें, पवित्र आत्मो घेयात. जांचीं पातकां तुमी बक्षिशात तीं तांकां बक्षतलीं आनी जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं तांकां बक्षची नात. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जवळो म्हटलेलो तोमास तांचे भितर नासलो देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हटलें, आमी सोम्याक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हटलें, ताच्या हातांचेर हांवें किळ्यांची खुणां पळयल्या शिवाय आनीक किळ्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशींत घालिना जायत जाल्यार हांव सोतमानच्याक ना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसलेले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मदें उबो रावन ताणें म्हटलें, शांती तुमकां.
उपरांत ताणें तोमासाक म्हटलें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका, पूण भावार्थ दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हटलें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हटलें, म्हाका पळयलाय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. आनीक जायत्यो खुणा जेजून शिसां उजीर केल्यो, त्यो ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक नात. पूण जेजू म्हणल्यार अभिषेक आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास दवरून ताचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या पास्काच्या काळार परत परत आमी जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव ताच्या शिसांक गावलो वेगवेगळे तरेन आनी कितलेच फावटी. आनी ह्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या अनुभवांत तांच्या जिवितांत बदलणी नवसळणी कशे भाशेन आयली. ह्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या अनुभवाचो परिणाम तांचेर कितें जालो हें देवाच्या उतरांतल्यान आमी आयकत आयल्या आनी आयजूय तें आमी आयकलां. ह्या पुनर्जीवनपणाचो अनुभव जेजूचो जेन्ना शिसांक मेळ्ळो तेन्ना वेगवेगळे तरेच्यो नवसळण्यो तांच्या जिवितांत आयल्यो. पयले सुवातेर जेन्ना जेजू मेलो, ताच्या मरणा उपरांत जेजूचे शिस, आपोसल आनी हेर पाटलावदार भिरांतेन बोल्लेले. जे मरण जेजूचेर आयलें तसलेंच मरण आतां आपणाचेर येत म्हूण ते सोजमताले आनी असल्याच भिरांतेन आपूण रावताले. ते सुवातेचीं दारां जनेलां बंद करून ते भितर आसले, भिरांतेन बोल्लेले. पूण जेन्ना तांचे मदें असल्या भिरांतेन ते आसतना जेजू येता तेन्ना ह्या जेजूच्या अनुभवान तांकां बळ मेळटा, गोठाय मेळटा, तांची भिरांत पयस जाता. ते सगळ्या बळान भोगतात. हो जावन आसा पयलो परिणाम जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या अनुभवाचो. जेन्ना पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी अनुभवता तेन्ना आमच्या जिवितांतली भिरांत पयस जाता. कित्याक आमी मागीर आमच्या बळाचेर न्हय पूण जेजूच्या बळाचेर आनी पदवेचेर पाती येता. दुसरो परिणाम जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या अनुभवाचो म्हटल्यार शांती आमच्या जिवितांत भितर सरता. आमी पळयता कितली उत्साहबळाय जेजूच्या शिसाच्या काळजा मनांत आनी जिवितांत आसली. जेजूच्या मरणा उपरांत भिवून कांपेवन उत्साहबळ जावन ते आसले. पूण जेन्ना जेजू पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तांचे सोशी येता आनी तांकां म्हणटा शांती तुमचे सवे, तेन्ना तांची उत्साहबळाय पयस जाता. आनी ताचे बदलेक जशें आयच्या शुभ वर्तमानांत जुआंव आमकां भाग्योन जुआंव आमकां सांगता ते शीस खुशालकायेन बोल्ले सोम्याक पळोवन ताची शांती अनुभव. जी कोण पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक अनुभवतात तांच्या जिवितांतली उत्साहबळाय ह्या संवसारांतल्या सगळ्या आट्या बिट्यांक लागून येता ती पयस जाता. आनी खरी शांती जी संवसारांत दिवंक जायना
ती तांकां फावो जाता. तिसरो परिणाम पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या अनुभवा वरवीं ताच्या शिसाच्या जिवितांत आमकां दिश्टी पडटा तो म्हटल्यार तांचो जेजूच्या मरणा विशीं आनी पुनर्जीवनपणा विशीं जो अनभावार्थ आसलो, अविस्वास आसलो तो पयस जाता आनी ते भावार्थान भरतात. जेजूचेर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचेर ते थीर विस्वास ठेवतात. आमी पळयला कसो तोमास दुबावलो. पयले फावटी जेजू आयिल्लो आनी तो नासतना दुसऱ्या शिसांनी ताका सांगलेलें आमकां जेजू मेळ्ळा, आमी जेजूक अनुभवला. तो ताचेर दुबावलो. पूण दुसरे फावटी जेन्ना जेजू आयिल्लो थंयसर तोमास आसलो आनी तोमासान मागीर जेजूच्या खिळ्याचे सुवातेर आपलें बोट घालूंक ना वो ताचे कुशींत आपलो हात घालूंक ना, पूण फकत म्हटलें म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. हो जालो ताचो भावार्थाचो उद्गार, ताच्या पूर्ण विस्वासाचो. मनीस तोमास पूण सगळे जेजूचे शीस भावार्थान भरले आनी विस्वासान भरले जेजूचेर. आनी होच भावार्थ तांणी मागीर भिरांत नासतना वचून कोणाचीच भिरांत नासतना तांचे सरभोवती आसलेल्या जुदेवांक आनी हेरांक परगटलो. जी कोण जेजूचेर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचेर विस्वास ठेवतात तांच्या जिवितांतलो दुबाव पयस जाता. ती भावार्थान भरलेली, अखंड भावार्थान, मजबूत भावार्थान भरलेली मनशां जातात. हो जावन आसा परिणाम, तिसरो परिणाम. आनी चवथे सुवातेर जेजून तांकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजून आपल्या शिस्तांक म्हटलें सगल्या संवसाराक वचात, म्हजें शुभ वर्तमान परगटात, म्हजें तत्वां दुसऱ्यांक परगटात, म्हजें बरेंपण दुसऱ्यांक सांगात. आनी हेच आमी पळयता अधिकरणाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें कशे भाशेन धर्मदूत म्हणजे जेजूचे शीस पयल्या क्रिस्तांवां सांगाता एकठांय जाताले. कशे भाशेन जेजूची तत्वां ते थंयसर चेताले मागणे करून, देवाक भेटवण्यो भेटोवन, एकामेका सगळें हुस्को दाखोवन, गरजेवंतांच्या आदाराक पावून एकवटान मोगान ती जेताली. जेजूची तत्वां ती जेताली आनी हे जेजूचे शीस देवाचें उतर सगल्या उर्बेन आनीक बोळान परगडटाले. जेन्ना पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव आमकां मेळटा तेन्ना जेजूच्या शिसां भाशेन आमी ह्याच पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचे गवाय दुसऱ्यांक जावंक पावतात. आमचें जिवीत उतरां कळण्यो, जेजूची उतरां, जेजूचें जिवीत आनी जेजूच्यो कळण्यो जावंक पावतात. आमी जेजूचे गवाय आमचे सरभोवती आसलेल्यांक जावंक पावतात. पूण हे जावन आसात परिणाम, 4 परिणाम केले आनी जायतेच आसात. पूण केरीत भाशेन हे 4 परिणाम जे शिसाच्या जिवितांत आमी पळयता आनी आमच्या जिवितांत ते आसूंक गरज जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो अनुभव आमकां मेळून. देखून आयच्या ह्या मिसांत केरीत भाशेन मागुया, बापा तुज्या पुता आमच्या सोम्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो अनुभव आमकां दी आनी ताचे वरवीं पयले आनी वयले सुवातेर आमच्या जिवितांत आमकां काळजीदार कर, आमच्यांतली भिरांत पयस कर. दुसरे सुवातेर बापा आमच्या जिवितांतली उचांबोळाय पयस कर आनी आमकां शांतीन दवर. तिसरे सुवातेर बापा आमच्यांतलो अविस्वास आनी अनभावार्थ पयस कर आनी आमकां भावार्थान दवर. आनी चवथे सुवातेर जेजूक जाका आमी अणभवता ताचें जिवीत आमी जियोवन आमचो स्वार्थ सोडून जेजूचेंच जिवीत दुसऱ्यांक परगटले ताचे परगटणार आनी साक्ष आमकां कर. ही जावं दी आमची मागणी ह्या मिसांत पापाक जेजू वरवीं. एक परिणाम जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या अनुभवाचो म्हटल्यार भावार्थाची वाड जावप आनी भावार्थाची साक्षी दुसऱ्यांक दिवप.
होच भावार्थ पवित्र सभेचो भावार्थ ह्या वेळार उच्चारतना आमचो भावार्थ वाडय म्हूण मागून ही भावार्थाची स्वता आमी सांगाता उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजूनच दिल्ल्या भावार्थान आनी विस्वासान कांय आमच्यो गरजो ह्या वेळार बापा मुखार घालुया. ती धर्मदुताची शिकवण घेवंक, भावपणाचो एकठांय सांबाळूंक, तशेंच हुंड्याचे मोडणेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुकोनासलीं. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक देवाची काकळूत अनुभवूंक दिवंक, भावार्थान वाडूंक आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या आनी एकामेकाच्या एकवटान जिवंक आदार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकळूत कर. भावार्थी सगळीं एकवटान जियेतालीं आनी तांचें सगळें बागा आसलें. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरचेक आपापलो भावार्थ जिवंक आनी परगटूंक आनी सगल्यांक एकवटान सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकळूत कर. सदां तोगोना तें भांगार पर्यंत उज्यांत घालून तपासतात, तशेंच हाल उपद्र्यांनी तुमच्या भावार्थाची तपासणी जाता. आमच्या जिवितांत जिन्साचे हाल उपद्रे आनी ह्या दिसांनी ही महापिडा आयिल्ली आसा. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर भावार्थ आनी बोरवोसो दवरून जियोंक, देवाची काकळूत आनी देवाची खुशालकाय आमच्या जिवितांत अनुभवंक आनी ताका आमच्या जिवितांतल्या सर वायटांचेर पदवी आसा म्हूण ओळखून ताचेर विस्वास दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकळूत कर. म्हाका पळयलोय म्हूण तुवें भावार्थ दवरलोय, पळयनासतना भावार्थ दवरतात ती खरेंच सुभागी. आमच्या अखंड भावार्था वरवीं आमी दुसऱ्याचो भावार्थ अखंड करूंक वावरूंक आनी भावार्थ नासलोल्या भावार्थ दिवंक, जेजूचे नीज पाटलादार करूंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकळूत कर. भोवमगाळ बापा, तुजेर तुज्या पदवेचेर बोळाचेर पातयेवन कांय आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी उबारल्यात त्यो आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता.
दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरांत केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो सासनाच्या सासनाक देवाक जय. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी मोहिमेक आपल्या आनी आख्ख्या पयसभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोहिमेवंत बाबा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचें बलिदान तुका भेटूंक आमी एकठांय जाल्या. पुर्विल्ल्या क्रिस्ती भावांतल्या परी तुज्या उतरांतली तीच धर्मदुतांची शिकवण घेवन एकूच उंडो मोडूंक खावूंक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. तर तुजो मोगाचो आत्मो देंवन येवं आनी ह्या वेदीचेर आमी हाडून दवरला तो उंडो बदलून तुज्या पुनर्जिवंत पुताची कूड जायशी कर. अशें ह्या आत्मीक पसणान तुजें उतर आमच्या जिणेंत सुफळ जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं, तुमचे सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदी करून ह्या उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्कांची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कलराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवचें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो घूट परगटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरपता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुज्या येण्याक आमी अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जन्मपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं त्याचे सुसांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपद वेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जशें जेजूच्या शिसांनी जेजूचे पुनर्जीवनपणाचे अनुभव घेवन काळजीदार ते जाले, शांतीन बोललेले ते जाले, भावार्थाचे साक्षी ते जाले आनी जेजूक दुसऱ्यांक परगट्टले जेजूचे पाटलावदार जाले. तशें आमी बी ह्याच जेजूचो पुनर्जीवनपणाचो अनुभव घेवन ही देणी आमच्या जिवितांत अनुभवूंक आनी दुसऱ्यांक वांटूंक पावल्यार पुरो बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो द्राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात. मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवन जावन आमकां सर्गीच्या देण्यांनी बदतलो सुवाय. ताका शेवंक आपयल्यात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना. तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थना. सर्गीच्या मोगाळ बापा, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आपल्या दोळ्यांनी पळोवन शिसांक व्हड आनंद भोगलो. ताका पळयनासतना आमी तुज्या उतराच्या उंड्या सोऱ्याच्या आनी आंगा एकवटलेल्या भावा भयणीच्या रुपान त्याच जेजूक भावार्थान वळखता.
पुर्विल्ल्या क्रिस्तांवांची देख घेवन तुवें आमकां दिल्ली आत्म्याची आनी कुडीची देणी आमच्या बाबा भयणी मोदें व्हडा संतोषान आनी उदार काळजान वांटूंक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सोर पोदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजूचे पुनर्जीवनपणाच्या अनुभवान जेजूच्या शिसा भाशेन काळजीदार शांतीन बोललेली, खुशालकायेन चेतेली, भावार्थान बोललेली आनी जेजूचो गोवाय जावन दुसऱ्यांच्या आदाराक पावतेली क्रिस्तांवां जावंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोनांतलो जीवन जालो सोय सोय, फोंडांतलो जेजू सोलो सोय सोय. मोनांतलो जीवन जालो सोय सोय, फोंडांतलो जेजू सोलो सोय सोय. सोर पोदवेदार रोज नाहारा, कोयदे कसो फोंडाचो कोणाच्यान दवरूंक जाय. जिविताच्या गोड नाहारा दोरडेर गुलाम मरणाचो कोणाच्यान करूंक जाय. मोनांतलो जीवन जालो सोय सोय, फोंडांतलो जेजू सोलो सोय सोय. मोनांतलो जीवन जालो सोय सोय, फोंडांतलो जेजू सोलो सोय सोय.